Zoloita Tachera Soglens Mogache Omesvora Zoloita Tachera Soglens Mogache Orzolanus var sorginzo Amco Dev amcer fancoita Somestanglanki apoita Apnace poti somoita Ormes vorras votzoloita Tachera soglets mogace Ormes vorras votzoloita Tachera sogle mogace बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी Amen. क्रिस्ताची शांती आणि संस्कार तुमचे सोबी असू तुमचेही सवे असो तुमका सगळ्याक कृपेन बेसावनी बोललो दीस आमी हांव देता तुकाय आम्ही आवडत आहे भावान इन भणिदो मागण्याच्या मनान आनी बावडताने मेकटाय जाल्याव मारिया पिया हे सिस्टरी पसत मागूंक सिस्टर मारिया पिया सोंपल्यार उणेच 2 म्हयने भरतात 17 तारखेर जुन्याचे देवान तिका आपोवन व्हेली ह्या संवसारांत आसतना आपलें जिवीत बायगोंत करूंक ती वावुरली मोगाळ दोयाळ काकुसार ती आसली आनी वरी करून होली फॅमिली ऑफ नॅझरेट हे संस्थेन एक रीत भाशेन ती सिस्टर जाली हे संस्थे बसत खूब ती वावुरली जायतो वावर तिणें केलो आनी वरी करून शिकोवपाचें काम टिचर हेड मिस्टर्स आनी त्याच बरोबर कॉंग्रेगेशनाची सुपिरियर ती जावन आसली त्रास भावनेन भणिदो तुजो उगडास आमी करतना करीत भाशेन मागुया तिच्या जिविता खातीर देवाक अर्घ दिवया त्या जिविता वरवीं जायतें बरेंपण जावं समाजाक जावं आपल्या संस्थेक आनी त्याच बरोबर बरें मार्गदर्शन तिणें भुरग्यांक दिलें ह्या बरें देण्या खातीर देवान सासणाचें सूख जिविताची भरती आनी सदांच आपल्या गोपान तिका भरपूर वांटो दिल्यार प्रमाणान खरीत भाशेन मागुया आनी आमचे मागणे देवा मुखार फळादीक जावपाक आमच्या पातक्यांचो उगडास करून देवराक हे बॉक्सान हे मागुया हांव पत्की सुपुदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीलो म्हजो गुन्यांव हांव चरून सांगता मनात चिंतून तोंडान चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध म्हजो वोर अपराध ह्या पासत बायकोन सुद्दां चंकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता आनी सुपुदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन Somya kakutko Somya kakutko Krista kakutko Krista kakutko Somya kakutko Somya kakutko मागुया करीत भाशेन दुखेस्त फॅमिली बसत खरेंच मोन्ना उरी फॅमिली दूख जालां निवडीक करून सेलियान तिजे दुसऱ्या भाव भयणां खातीर तांच्या दुखांत खरी बसवण देवान
तांकां जोण एकल्याक दिल्यार प्रमाणान आज तिच्या फामिलीच्या घरच्या बसत मागुया प्रार्थुया. काकुत्सरा देवा, Maria, Sister Maria Pia, तुझे दुवेक पातकाच्या सरपासांतली सुटोय. ह्या संवसारान जीव सारकी तुवें तिका केली, तुवें तिका फोव केली, तर आतां सगळे तुज्या भाग्यवंतां बरोबर पुनशांतपणाच्या वैवांतूय जेजू सारकी तिका कर. आमच्या आस्म्याच्या पुता क्रिस्ता उदेशी तोचे समें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जे आतां रासूड करता देवा ससनाच्या ससना. आमेन. दुसरे स्मृतीच्या पुस्तकावेले वाचप. मोआबाच्या मैदानायलो मोइसेस नेबो दोंगरार जेरिकाच्या सामकार असलेल्या पिसगाचे तेंगशेर चडलो आनी सोरेस्परान आख्खो देश दाखयलो. गिलियाद ते दान पर्यंत आख्यान नाफ्ताली ओस्तोमेच्या दर्यापर्यंत एफ्रेमाचो आनी मानसाचो गांव आनी जुदाचो सगलो गांव नाबेक आनी जोहार पर्यंत खाजूर मोडणांनी भरलेल्या जेरिको शाराच्या पालक्यांचे मैदान आनी सोरेस्परान ताका सांगलें, हो देश अब्रामाक, इसाकाक आनी जाकोबाक दितलो म्हूण हांवें सोपूत घेतलेलो. अशें म्हणून हांव तो तुका तुजे सोस्तीक दितलो. तुज्या दोळ्यांनी तो देश हांवें तुका पळोवंक दिलो, पूण तूं थंय पावचो नाय. थंय मोआबाच्या गांवांत सोरेस्पराच्या निर्णया प्रमाणे सोरेस्परान शेवक मोइसेस मेलो. मोआबाच्या गांवांत बेतपातोरच्या सांबार आसल्या फालक्यान ताका पुरलो, पूण आयज पर्यंत ताची समाधी कोणाक मेळूंक ना. मोइसेस मेला तेन्ना ताका 120 वर्सां आसली. ताच्या दोळ्यांची नदर उणी जावंक नासली आनी ताचें बळ देवूंक नासलें. इस्रायलच्या पुतांदुआ मोइसाक मोआबाच्या मैदानार 3 दीस रोडल्यो. मागीर मोइसा खातीर दूख करपाचे दीस सोंपले. नुनाचो पूत जेसुआ जाणवायच्या आत्म्यान भरलेलो, कित्याक मोइसान ताचेर आपले हात दवरलेले. सोरेस्परान मोइसाक दिल्लो तो हुकूम पाळून इस्रायलाच्या पुतांदुआंनी ताचें उतर आयकलें. तेतूंतान इस्रायलान मोइसा असलो प्रवादी आनी दिसली पडूंक ना. सर्वेस्वर ताचे कडेन तोंडातोणी उलयतालो. ताचे उद्देशी इजिप्त देसान फारावान ताच्या सगळ्या सेवकां उजीर आनी देसा मुखार सोरेस्परान खुणां आनी अजापां केलीं ते बाबतीन आनी तशेंच आख्खे इस्रायलाच्या दोळ्या मुखार पदवेदार बावल्यान आनी व्हडले भिवून दाखोवन मोइसेसान कर्तुबां केली ते बाबतीन ताचे असलो दुसरो कोण ना जालो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. देवान म्हज्या आत्म्याक जीव दिला, ताचें नांव व्हड जावं. देवान म्हज्या आत्म्याक जीव दिला, ताचें नांव व्हड जावं. प्रितमेल्या समेस मनशांनो, आनंदात देवाक ताळये पेटयात. ताच्या नांवाचे मोहिमे गितां गायनां घोडात. ताचे मोहिमेची किर्ती गाजयात. देवाक सांगात, कितली विचित्र तुझी कर्तुबां. आमचो जबाब. देवान म्हज्या आत्म्याक जीव दिला, ताचें नांव व्हड जावं.
येतात आणि देवाची कर्तुबां पळयात. मनशां मदीं घडलीर विस्मिता आमकां तोटाक करतात तसलीं. राष्ट्रांनो देवाचें नांव वयर काडात. व्हडल्या ताळ्यान ताची स्तुती गाजयात. आमचो जबाब देवान म्हज्या आत्म्याक जीव दिला, ताचें नांव व्हड जावं. देवाची भक्ती करतल्यांनो सगळे तुमी येतात आनी येयात आनी आयकात. म्हजे खातीर ताणें कितलें केलें तें वर्णिता. ताका हांवें व्हडल्यान उलो मारलो. ताची वाखाणी सदांच म्हजे जिवेन. आमचो जबाब देव म्हज्या आत्म्याक जीव दिता, ताचें नांव व्हड जावं. उबी रावया. Soy Servespora, soy Servespora, soy Servespora, soy Servespora, soy Servespora, soy Servespora. देव बाप आसलो जीव सवे खुर्सार. आपले वेंगेन परतून घेवच्या संवसार. मनशांक आपले वेंगेंत हाडूंक आता. दोयेन ताणें आमच्या अधीन केला. Soy Servespora, soy Servespora, soy Servespora, soy Servespora, soy Servespora, soy Servespora. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे असो. मातया प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूया. जेजून आपल्या शिसाक म्हटलें, तुजो भाव तुजेर कसले चूक करीत जाल्यार वचून तुजे आनी ताचे भितर तिका ताच्या तोंडार मार. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय. तुका आयकना जायत जाल्यार दोगां तेगां गांवच्या उतराक सगळें रुजू जावंक जाय देखून तुजे बरोबर आनीक एकल्याक वो दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय आयकना जायत जाल्यार सभेक कळय. सभेक आयकना जायत जाल्यार तो अनबावडती वो दोन बुसदार म्हूण समज. हांव तुमकां खरेंच सांगता, संवसारांत तुमी बांदशात तितलें देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलोय आनी संवसारांत तुमी सोडशात तितलें देवूय स्वर्गार सोडून दितलो. आनीक एक हांव तुमकां सांगता, तुमच्या भितरल्या दोगां जाणांक संवसारांत कसली वस्त मागूंक एका मनाची जायत जाल्यार स्वर्गार आसता तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगां वो तेगा जाणां म्हज्या नांवान एकठांय जाल्ले आसतीत थंय तांचे मदें हांव आसा. जेजू क्रिस्ताची बरी खबर ही भावनेन बडिदो जंय दोगां थिंगा एकटोले आसात थंय हांव आसा अशें सर्वेस्पोर देव आमकां म्हणटा. आज एक खरीद भाशेन आमी एकठांय जाले. हांव सिस्टर मारिया पिया हिचे आत्मे बसत मागूंक आनी आमी दोग ते जाण चड आमी एकठांय जाले. हांव आनी आमचे मागणे जरी तो देवा मुखार तिजे बसत घालीत जाल्यार देव आयकले बगोर रावचो ना. कित्याक जेन्ना आमी बाराबर मागता देव आमच्या गरजांक पावता. आनी आज सिस्टर मारिया पिया हेजे बसत मागूंक आमी एकठांय जाले. हांव आमी जाणा संवसारांत तिची येयली आनी देवान तिका आपयली. पूण त्याच बरोबर आपलें जिवीत भायगोंद करूंक सपून करूंक ती वावुरली. हे संवसारांत जियेत आसतना आपलें जिवीत देवाकूच तिणें भेटयलें. आमी जाणा एक माद्र जावन एक पाद्री जावन आपलें जिवीत देवाक आमच्यान भेटूंक जाता. आनी जेन्ना ल्हानूच आसतना सिस्टर मारिया पिया आपलें जिवीत देवाक भेटयता. आनी खरीद भाशेन 1952 वर्साक एक खरीद भाशेन कोमेतान भितर सरता. आमी जाणा होली फॅमिली ऑफ नॅझरेथ
एक कोमेंतांत जी सांकवाळे आसा कोमेंत थंय भितर सरता. आपले मुळावे शिकप ती एक खरीद भाशेन करता आनी शिकल्या उपरांत आपले जिवीत शिकोयच्या मळार कशे भाशेन वांटो घेवचो ते पर्यंत ती करता. जावं आपले ग्रॅज्युएशन करता, आपले एक्सपिरियन्स घेता, B.Ed करता, दुसरी आपली शिकप करता आनी खरीद भाशेन आपले जिवीत भुरग्यां बसत भेटयता. आमी जाणाव व्हडांतली व्हडली जबाबदारी म्हटल्यार एका वडिलाची जावन आसा आनी तिका आमी जाणाव हे शिकोवपाच्या मळार जायतो वावर तिणें केलो वा जायती शिक्षण दिली, भुरग्यांक तयार केली. भुरग्यांक न्हय फकत शिकपूच तिणें दिलें पूण त्याच बरोबर वॅल्यूज दिले. कित्याक आमी जाणाव वॅल्यूज एकदम गरजेचे आनी वरी करून हे वॅल्यूज आमचे कॅथलीक इस्कॉलान फावो जातात. त्याच बरोबर 6 वर्सां ती मादर जनरल सुपेरियर ती जाली. कित्याक भावनायन भणिदो तिका विचून काडली जायत तिच्या बऱ्या जिविता खातीर, तिच्या बऱ्या वावरा खातीर. आमी जाणाव जेन्ना आमी वडील जाता सोंपें न्हय पूण ही जबाबदारी जावन आसा आनी जेन्ना जबाबदारेन तिणें आपलें शिकोवपाचें काम टिचींग जॉब त्याच बरोबर आपले एक इस्कॉलाची वडील कशी हेड मिस्ट्रेस कशी एक खरीद भाशेन ती वावुरली आनी शेकी 6 वर्सां पर्यंत ती सुपेरियर जाली, सुपेरियर जनरल जाली. आमी जाणाव होली फॅमिली ऑफ नॅझरेथ सिस्टर खूब वावर करतात, जायती इस्कॉलां चलयतात, त्याच बरोबर समाजीक वावर करतात. तेच बरोबर सिस्टर मारिया पियान हो जायतो शिकोवपाचो आनी त्याच बरोबर समाजीक वावर केलो. सांगतात तिचें जिवीत मोगाचें, काकूतचें, दोळपणाचें आनी वरी करून दुसऱ्या सेवे हुस्क्यान भरलेलें. आमी जाणाव जेन्ना दुसऱ्या सेवे हुस्को आमी दाखयता आमच्या जिविताचेर देव आशिर्वाद घालता. सांगतात सदांच मोगाळ, बरे उतरांची. शी हॅज बीन व्हेरी कायंड, नायस, व्हेरी लवींग, कन्सर्न आनी वरी करून आपल्या भुरग्यांक बरे भाशेन तिणें शिकयलें आनी शेकी 17 तारखेर कितें जुन्याच्या ह्या म्हयन्याक देवान तिका आपोवन व्हेली. जें काम देवान आमच्या हातान घातलां हें काम सोंपयल्या उपरांत संवसार आमी सोडूंक जाय. केन्ना देव आपयतलो तें आमी नको पूण त्याच बरोबर आमी जाणाव एका दिसाक मरतल्या म्हणून आनी शेकी हो जायतो वावर केल्या उपरांत सिस्टर मारिया पियान देव तिका आपयता, आपल्या गोपांत आसरो दिता. आमी जाणाव जितले बरे कोन्ने आमी करता तितलें सूख देव आमकां दिता आनी आमकां खात्री आसा देव सिस्टर मारिया पियाक आपल्या गोपान आसरो दितलो म्हणून. जायते बोडी गोडीक ह्या संवसारान आमी चुकता, जावं शिक्षणाच्या मळार जावं समाजाच्या मळार आमी चुकता. केन्ना केन्ना गोडे चुकले आसतले. आज खरीद भाशेन मागुया जें कितें चुकलां देवान भोगसणी दिवचे आनी तिच्या आत्म्याक सासणाचें सूख, जिविताची भरती आनी वरी करून तिचो आत्मो आपल्या गोपान घेवचो आनी जें सूख ती आशेताली. कित्याक आमी जाणाव ह्या संवसारा आमी यात्रेकारां, वी आर द पिलग्रिम्स इन दीस वर्ल्ड. वन डे वी हॅव टू लीव दीस वर्ल्ड आनी वी हॅव टू गो टू गॉड, गो टू हेवन. आनी जेन्ना बरें जिवीत आमचें येता देव हें बरें जिवीत हो बरो स्वर्ग आमकां फाव करता. हे आमचे भयणीक बरो स्वर्ग देवान सासणाचें सूख फाव केल्यार प्रमाणान हे मिसाचे भेटेन मागुया. तेच मागुया दुखेस फामिली पासत. आज दुखेस फामील एक खरीद भाशेन तिजे पासत मागता, तांचे पासत मागुया. कित्याक तांकां जायतें दूख जालां, जायतो गुडेक लोक तांचो मरून गेलो पूण ताची नेफ्यू निसीस आनी तेच बरोबर ताची गोरची आजून आसात आनी तांकां दूख जाल्यार हातूंत दुबावच ना. कित्याक एक मनीस आमचे मदीं आसलो ना जायत जाल्यार आमी दुखी जाता. हे दुखांत खरी बुजवण आनी मरण सिस्टर मारिया पियेचें मरण भावार्थान व्हरूंक तांचो भावार्थ उदीक घट कर म्हणून तांचे पासत खरीद भाशेन मागुया.
निधीचेर परत आदाम जाता तुजोच मोगाल पूत तो बेटयता ताका जेगवटा इग्रोज माता मोगाल बाबा दोयाल नोत्रेन इबेटौनी मानून तुगे मोगाल बाबा दोयाल नोत्रेन इबेटौनी मानून तुगे बाबयनाडो मोशान तुमचें बलिदान सपुदार देव पाक मानत असलें जावन मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सुबीच्या आदवाक सुरविस्पोर मानून घेवं. बापा दोयेला जेजून कुर्सार केल्ल्या बलिदाना वरवीं सगळे संवसाराचे अपराध तुवें काडून उडयले. तेंच बलिदान आतां आमी तुका समर्पिता ते सिस्टर मारिया पिया तुजे धुवेक उपकार म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सोडवेस्पोर तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा सर्वेस्पर आमचे देवाक दिन बसूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा सर पुर्विदारा आनी ससनाच्या देवा सर कडेन सर थायम तुका दिन बसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो संवसाराचें तारण मनशा कुळाचें जिवीत मारण्याच्या पुनशोधपण ताचे उद्देश उदूत सरी तुका पुनिपाट करतात आनी तुजे मुखार सासणे सत्संग सोंतसतात. ताचे संगती आमचे ताळे मिळून आमी तुजी स्तुती म्हणटा. पवित्र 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 दोलवरांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार बोलला तुज्या वैभवान उसर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावे येता जोय उसर्गीन तुका जोय जोय. बापा खरंच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्मेक धरून ही देणी पवित्र कर म्हूण मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमेज क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कस्त मरण सोसूंक बेच्या आदी त्याने उरो घेतलो तुका रीण बसून तो मोडलो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी सोमेज घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी समेज घेयात आनी पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी ससनी कोरडाचें रगत पातकेचें मुखसणें मेडच्याक तुमचे बसत आनी समेज मनशा बसत ते वरवतले हे म्हज्या उगरासाक करात. Good Purgatoria. Somya Jesu ami wondogatau ani kacintle pietau ditlech pauti tomboy pavan yoson ami tuje moron purgotau. बापा जेवच्या मरणाचो आनी पुनशात्पणाचो भक्तीपरी उगरास करता. हो जिविताचो उदो ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका रीण वाचता आनी जेवची कोरेन रगत जेवतेले आमी सुमेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचे विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर
फ्रांसीस आमचे बैगोन बाप्पा, नेरी आमचे गवली बाप्पा, सगळ्यांनी वर्गा बरोबर भौतिका प्रीती मोगान बरोय सर्वेस्परा तुझे चाकोरनी सिस्टम मरिया पियाची काकलूत कर ह्या संवसारांतले आपूण वेल्यार उणेच 2 म्हयने भरतात. जशे पयसांचे बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरोवंच धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां नुस्त्या वतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोत जोडीत मुखामोल पोरेंक फावो कर. आमा समेस्तांची रंगा जुमिल्ल्यांची दया कर म्हणून आमी मागता. आंकवार मरी नवचे माई संगती बायगोन जुसेत सपोथी बायगोन दवरता सुरकणी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाय सुखांत आमकां वांटो दी. ते संगराची महिमा गावूक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वोदवेदार बापा सर्वबंधन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देव आमचो बाप आनी वरी करून सिस्टर पियान देव आपलो बाप म्हणून भावार्थान उलो मारलो, ताची सेवा केली, ताचो मोग केलो, आपले जिवीत ताका भेटयलें आनी शेकी देवान तिका आपूण व्हेली. आज देवाक ती उलो मारिना, देवाक ती भोगता. सदांच देवाचें गोप भोगूंक जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान तिजे बसत सर्गीच्या बापा लागीं मागुया. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणीत सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करण्याची विधान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वराज क्रिस्ताचे न्याक बरवंशान उतरेकता. तर आमकां सुदार काकलुतीन सरपातकांतली सुटोय आनी सुरकांतली वाटाय. समी आज क्रिस्तांत निशा दवरताक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हूण शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण ज्या पयसुवेच्या भारताचे दीस घाल. कुशे प्रमाणे तिका शांती एकवटान सांबाळ. जी येताय रासोड चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सुरकाल तुमचे सुवी आसूं. एकामेकाक मैमुखान क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटली सुमी आज क्रिस्ता तुजे कूर रगत आमचेक वेता ते आमचे चट्टी आनी कासड ना जावं. ती काकलुतीन आमच्या आत्मीस कुडीक भलायकेन खत दिवं. वस्तो जिवन जेजू मरून जिवन जालो आनी आमकां मरणा वरवीं जिवंतपण सासनाय सुक्त दिता. हे सुखाचेर पातयेन ह्या जीवच्या जेवणांत वांटो घेतात ती सगळीं आमी सुभागी. क्रिस्ताची कुरेन रगत आमकां सासण जिविताक सांबाळूं. आमेन. जनावान एकठांय जाल्या दोगा तेगा जाणा मोदे कोरेन सांगता तुया वासा. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगा तेगा जाणा मोदे
Koren सांगता तू यावासा तुझे नाव घेता तुका मान दिता काळजांतान सोगली तुका वंदिता आमचे मोदे राव जेसू म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगा तेगा जाणां मोदे कोरेन सांगता तू यावासा म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगा तेगा जाणां मोदे कोरेन सांगता तू यावासा तुझो शब्द आयकून तुझो मोगोल कोण संतोषान सोगली तुका वखाणटां आमचे मोदे राव जेसू म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगा तेगा जाणां मोदे कोरेन सांगता तू यावासा म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या दोगा तेगा जाणां मोदे कोरेन सांगता तू यावासा Tratunya सर्वेस्परा सिस्टर पिया तुझे दुवेक संवसारांची येतना जेजूची सांदाव तुवें केली आनी ताच्या मासा रक्तान पोसली देखून तुका आमी दिनवासता आनी तिका आतां तुज्या भक्तां बरोबर ताचे मोहिमेन दलपणान वांटो दी म्हूण तुजे लागीं विस्वासान मागता तू शापूत हा जेजूचे नांवी आमेन देव बरें करूं म्हणटा आमच्या ऑर्गनिस्टाक आनी तुमकां सगल्यांक आनी वदीक करून फादर रॉनीक सोडवेस्पोर तुमचे सवी आसूं जी सगळे आसूं आनी सुपूत हांव देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून याद क्रिस्ताची शांतीन सिस्टर मारिया पियाचे आत्म्या वसत मागूं तेच क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार जेजूचेर विस्वास देवता ती सोगली सदां काळजी सदां काल बागी जेजूचेर विस्वास देवता ती सोगली सदां काळजी सदां काल बागी तुजो भाव मेला तो जिवोच आसा तुजी भयण मेल्या ती जिवीत आसा जेजूच्या वांगडा बापाच्या गोपान जेजूच्या वांगडा बापाच्या गोपान जेजूचेर विस्वास देवता ती सोगली सदां काळ जिवी सदां काल बागी